हडफड्या बज बाय रोमियो लेन क्लबात लागिल्ल्या उजो प्रकरणात दुबावित सरपंच पंचायत सचिव हांच्या घरार ईडीन रेड घातली। या उजो प्रकरणात 25 जाणांक मरण आयिल्ले। हाचेर खोलायेन चौकशी आनी तपास चालू आसा। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। हडफड्या क्लबाक उजो लागिल्लो 25 जाणांक लासून मरण आयिल्ले। मरण आयिल्ल्यांमदी पर्यटक कामगार हांचो आस्पाव आसलो। या प्रकरणात कितल्याशाच जाणांक अटक जाली। लुत्रा ब्रदर्स, पंचायतीचो सरपंच, पंचायतीचो सचिव आनी हेर पुलिसांच्या ताब्यांत आसात। आता ह्या घडणुकेत सामील आशिल्ल्यांच्या घरार ईडीन रेड घातल्या। सकाळी 6:30 वरां सावन ही रेड सुरू केल्या खंय हाचेर फुडल्या तपशिलाची वाट पळयतात। बर्ज फायर ट्रॅजेडी संदर्भात इन्कम टॅक्स तसेच ईडी हांची जॉईंट रेड आसा। ही आरपोरा पंचायतीचे टर्मिनेटेड सेक्रेटरी रघुवीर बाक्कर हांची जी मैड्या घर आसा थंय तसेच आरपोरा पंचायतीचे आदले सरपंच रोशन रेडकर हांच्या घराचेर चालू आसा। तसेच बर्ज बाय रोमियो लेन ह्या क्लबाचे ओनर गौरव आणि सौरव लुत्रा हांच्यो ज्यो गोंयांत प्रिमायसीस आसा रोमियो लेन अशेंच आनी काय ज्यो सुवाती आसा हांचेर तांची रेड जी आसा ही चालू आसा। ह्या रेडीचे कारण खंय तरी मनी लॉन्ड्रिंग ह्या संदर्भात ही आयची रेड जी आसा ही कंडक्ट केल्ली। तसेच सकाळच्या 6:30 वरांचेर ह्यो ज्यो रेड आसा ह्यो चालू जाल्ल्यो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।